बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गचे रणिये उल्लास पाव. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. त्याग जका तू वहु फौजली हालेलुया. Hallelujah. तो अपने संगले परी जीवन जला हालेलुया. Hallelujah. आमापसो देवलागी माग हालेलुया. संतोषांनी उल्लास पाव अंपारी मरिये हालेलुया. की त्यात सोमी खरंच जीवन जला हालेलुया. माग्या ये देवा देवा तुझ्या तुझ्या पुता आमच्या स्वतः सोम्या जेजू च्या ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी जीवनपणावरती संसार संसार संतोषांतवे दया केली केली ताचे मये ताचे Ace मया अंपार mają मरिये मरिये Maria पार Maria ससनाचे जिने ससनाचे संतोषम Jedynie काला są बसर są कर्मी mamy są मागता magta. त्यास ख्रिस्त त्यास आमच्या Chrystus सोम्या आमच्या मरी सोयरी फार फाता. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशा आधी तसा आता आणि सदा सदा सर्वदा सर्वदा आमेन. महिमा आमेन. बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशा आधी तसा सदा आता आणि सदा सदा सर्वदा सर्वदा आमेन. आमेन. देवा गेल्या पडव्या मुझ्या रक्त्या सगळीचे दयेन म्हाका तुझ्या दिले दयेन म्हाका तुझ्या दिले. तबेन मोत म्हजी मोत सोडाय. सोडाय म्हाका राग सय आमेन. ससनासो सतमंत ससनासो विषय गीतांका तांकां येसुम्या येसुम्या आणि निरंतर प्रकाशांच्या पंखदी समाधानी ते विषय घेऊन देत. आमेन. सतमंता संता देवा देवा सर्व पदवेदार बापा बापा सर्गा आणि पृथ्वीच्या विचार रस्ता करा आणि जेजू जेजू ख्रिस्त ख्रिस्ता त्याचे क्लास क्लास पुताक आमच्या आमच्या सम्याक सम्या पवित्र आत्म्यावरवी गरबी बरोबर समावलो बोलो ओंकार ओंकार बरिये बरे पावलो पावलं बोलो स्मृत पोप कातने सुकृता कसले तने ताका कसले कुरसार सका जोडलो सोडलो बेलोने तकानी केपलो ताका निके पेलो तो मेले मेल्ल्यामध्ये मध्ये देवलो देवलो तिसरे त्यादिसा सामर्थ्यातलो मधल्यातलो जिवंत झालो सर्गा सर्गा सोडलो सोडलो सर्व पदवेदार संता देवा बापाच्या उंचीवर बसला बसला सैतान जिव्या आणि मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो सत्पुंता पवित्र सत्मार्ग कातोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एक कांचे बक्षणे ख्रिस्ती जीवन आणि ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी जशी सर्गार जाता तशी संवसारान जाव आमचा दिसपट्टो ग्रासा जमकांदी आणि मी आमच्या केल्ल्या आमक्षिता तशा आमची आंबगो सगळे आमकां काडल्यान पळोवन दिनात वेटंतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुबे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू आमचे मेये आमच्या खातीर लोटका आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुबे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू ती मरिये देवाचे मेये आमच्या खातीर अधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुबे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू मरिये देवाचे मेये आमच्या खातीर अधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सदा सर्वदा आमेन. एक बोर आमच्या तळ्या आम्ही तांप्या तरी हात आमच्या खालसाचे दवरया आमचे मध्ये आमच्या सौम्याक अनुभव करया जेजू राय जेजू देवांसो देव रायांसो राय धनियांसो धनी वैसांसो वैज बरो गोळी बो काकळदार मोगाळ दयाळ रागान सौखास मोगान आणि काकुळतीन भरलो काकुतीचो सागर या सम्याक या घडया आमच्या मध्ये आम्ही अनुभव करूया. देवाचे उतर म्हणता फर्स्ट क्रॉनिकल्स चॅप्टर 29 वर्स 25 इतिहासाचे पहिले पुस्तक 29 अध्याय 25वी वड सर्वेस्परान सलमांक सर्व इस्रायेलींच्या दोळ्या मुखार भूवर्त केलो ताणे ताचे राजवड केक असले वैभव दिले की
ताचे आदी असल्या इस्रायलच्या कंचाय रायाक तसले वैभव मेळोंक नातले. आज सलमाव रायाक वैभवाने भरलो, जाणवायेन भरलो तो समी मध्ये असा. ताणे बसायला आमचे संगत सदा असता म्हणून. ताणे सांगला तुझ्या कोठाराचेर आणि तुझ्या हाती घेतले सर्व कामाचे सर्वेस्पर आशीर्वाद घालतलो म्हणून. जोब चॅप्टर 42:12 सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशीर्वाद घाले. आज तो समी आमचेर हर एकल्याचेर आशीर्वाद घालून दे. आमचेर हर एकल्याचेर आशीर्वाद घालून दे. आमचो उजवा हात वयर उभारया. या घडे हांवें उतर वाचताना सगळी क्लेम करया. आमच्या जिविताचेर तेच आशीर्वादान देवन येऊन दे. हर एक सलवणी जैतान बदलून दे. हर एक तरांची सलवणी, हर एक रिजेक्शन एक्सेप्टन्स बदलून दे. आज कितले जाणा बेजारान आसात, खंगाल जाल्यान सांग पुरो. फिलिपियन्स 4:4 संतोष पावा, संतोष पावा. परत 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 हांव सांगता, संतोष पावा, संतोष पावा. आज तुम्ही आमकां संतोष पावपाक पळयता. जोब 42:12 सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर घाले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशीर्वाद घाले. सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर घाले प्रास चड फुडल्या दिसांचेर आशीर्वाद घाले. त्या देखून तो देव आमचेर आशीर्वाद घालता, तसोच आशीर्वाद घालता. आम्ही कितें होगडायला गेल त्या दिसांनी ते सूत समेत वाडे समेत तो आमकां पाठी दितलो. आम्ही विश्वासी रावूंक जाय. जोब ताच्या हर एका सलवणे वेळार देवाक विश्वासी रावलो. ताणे देवाचे उतर म्हणटा ना चिंतनान, ना ताच्या करणेन, ना ताच्या उतरान तो देवाच्या विरोध केलो ना. एकांत ताणे देवाक महिमा दिली, देवाचे नाव सुबारले. तो म्हणालो, जर देवातान बरें हांव घेवंक शकता तर सलवणे कित्याक न्हय, पिडा कित्याक न्हय. हांव विणगो आयिल्लो, विणगोस हांव पाठी वेतलो. खाली हातांनी हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो, खाली हातांनी हांव पाठी वेतलो. ह्या संवसाराक येतना कितेंच घेवन येवंक ना. जें कितें ह्या संवसारांत हांवें घडसिला आताक एक सण उरले सगळे त्या सोम्यानच म्हाका आनी तुका दिला. त्या सोम्यानच म्हाका आनी तुका दिवन आमचे पोषण केला. आणि सोम्याक आमी अर्घ दिवया. 1 Chronicles chapter 29 verses 11. 1 Chronicles 29:11 सर्वेस्परा वडवीक पदवी, प्रताप, वैभव आणि महिमा तुझेच सरकार आणि पृथ्वीर आसा ते सगळे तुझेच. सर्वेस्परा राजवडकी तुझेच. सत्ताम प्रास तू महोन्नत. धन आणि मान तुझे तान मेळटा. तुका सगळ्यांचे अधिकार आसा.
सकत आणि पदवी तुझ्या हातात असा. तुझ्याच हातांत तू सगळ्याक वडवीक आणि पदवी दिताय. देखून आमच्या देवा आम्ही तुका अर्का दिता आणि तुझ्या नावाची महिमा वर्णिता. होय, सर्व पदवी, सर्व महिमा, सर्व वडवीक, सर्व पदवी, प्रताप, वैभव फावो जाल्ल्या देवा आमचे मैखान म्यूट कर. एक घडीभर त्या समयाची आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया. रिया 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 Hallelujah. घट्ट Hallelujah. झाला स्तुती Hallelujah. करूया. Hallelujah. त्या Hallelujah. समयाची Hallelujah. घट्ट झाला Hallelujah. Hallelujah. पदवी, Hallelujah. महिमा, Hallelujah. मान, Hallelujah. वगलाप Hallelujah. सदा सर्वदा त्या एकलाच देवाक, त्या एकलाच Hallelujah. जिवंत Hallelujah. देवाक, Hallelujah. जिव्या Hallelujah. रायाक, Argan जिव्या Gant धन्याक Kajesu महिमा, Sutit स्तुती, Kajesu आराधन, Vandant Kajesu आराधन, आराधन. Vedant Kajesu Vandant हालेलुया, Kajesu हालेलुया, हालेलुया. Jesu Hallelujah. Riya, Hallelujah. riya, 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 Hallelujah. riya, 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 Hallelujah. riya, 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 Hallelujah, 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 riya, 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 riya. hallelujah. Hallelujah, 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 Oh, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah. Jesus, Organt, Hallelujah, Kajes, hallelujah, hallelujah, Organt, hallelujah, Kajes, hallelujah, hallelujah, Organt, hallelujah, Kajes, hallelujah. Organt, Isaiah Kajes, 45:2. Tit Somya Kajes, Jesu, Maimant, Kajes, आज आमच्या Ardant, Kajes, मुक्तलांच्या Organt, somya. आज Ornitant, यालय Kajes, सगळ्या लग्नातल्या Ornitant, भुरग्यांक Kajes, Hallelujah. somya. सलवणेन खतीन बेजार Hallelujah, आयकल्यार hallelujah, कंगाल hallelujah, जाणत बसल्या तुझ्या hallelujah, भुरग्यांची hallelujah, काकूळ कर. hallelujah, सम्या hallelujah. जेजू आयसाया 45 तुझ आमच्या मुखल्यानुसार हरी एक पर्वत समतल कर. काशातलाची पोट कर. लवंगाच्या आडांबे मोड उडई. देवा विशेष मागता तुझी कुळ देवो नियो दे. हालेलुया, Hallelujah, हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah. हालेलुया, हालेलुया. रिया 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 रिया. Hallelujah, या hallelujah, हालेलुया, हालेलुया. hallelujah. हालेलुया, रिया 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 रिया. घट्ट झाल्यान स्तुती करूया. Hallelujah, घट्ट hallelujah, झाल्यान स्तुती hallelujah, करूया. hallelujah, घट्ट hallelujah, झाल्यान स्तुती hallelujah, करूया. hallelujah, या रिया hallelujah, रिया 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 hallelujah, रिया hallelujah, रिया रिया hallelujah, रिया रिया hallelujah, रिया. hallelujah, hallelujah. जेसू, जेसू, Arkanjis, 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 जेसू, Arkanjis, जेसू, Arkant, जेसू, Kachis, Arkant, जेसू, Kachis, जेसू, Tutit, Kachis, जेसू, जेसू. Maimat, Kachis, स्तुती, Varnitat, स्तुती, Kachis, स्तुती, स्तुती, स्तुती. Varnitat, Kachis, स्तुती, स्तुती, Varnitanat, स्तुती, Kachis, स्तुती. Hallelujah, स्तुती, hallelujah, स्तुती, स्तुती. hallelujah, स्तुती, hallelujah, स्तुती, स्तुती, hallelujah, स्तुती. hallelujah, hallelujah, स्तुती, स्तुती, hallelujah, स्तुती. hallelujah. स्तुती, Jesus, स्तुती. Jesus, Jesus, पदवी तुका Jesus, जेजू. Jesus, Jesus, पदवी तुका Jesus, जेजू. Jesus, पदवी Jesus, तुका जेजू. Jesus, Jesus, पदवी Jesus, तुका जेजू. Jesus, Jesus, पदवी तुका जेजू. पदवी तुका जेजू. Jesus, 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 पदवी तुका Jesus, जेजू. Patriot पदवी Kachis, तुका Patriot जेजू. Kachis, पदवी Patriot तुका Kachis, जेजू. Aradant रिया Kachis, रिया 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 Vandant रिया रिया. Kachis, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेसू, जेसू, Hallelujah, जेसू, जेसू, Hallelujah, जेसू, जेसू, Hallelujah, जेसू, Hallelujah, जेसू, जेसू. हालेलुया, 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 Hallelujah, हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah, हालेलुया. Hallelujah, Hallelujah, हालेलुया, रिया Hallelujah, रिया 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 Hallelujah, रिया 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 Hallelujah, रिया. Hallelujah, जेसू, Hallelujah, जेसू, जेसू. Hallelujah, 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 Hallelujah. जेसू, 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 जेसू. Hallelujah, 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 पवित्र hallelujah, मग याकडे hallelujah. वळवण्यात असा. Jesus, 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 Jesus. या मागण्याच्या Jesus, कुडान Jesus, Jesus, देवाचं दैविकत मग वळवून येऊन असा. Jesus, पवित्र ताची Jesus, ऊब Jesus, याकडे दिते असा. Jesus, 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 जेसू, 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 जेसू. Jesus, अनुभव Jesus, कसुती करूया. Jesus, Jesus. जेसू या घडी मागण्याच्या कुडान हजर असा. He is Yes, he is Arkanjus, present Arkanjus, Arkanjus. Clap to catches, powerfully. to catches, जेसू, my mouth catches, जेसू, Radant catches, जेसू, one day down catches, जेसू. one day down सगळे catches, कन्फ्युजन Radant ताका catches. समर्पण द्या, समर्पण Hallelujah, द्या, स्तुती करूया. hallelujah, hallelujah, जेसू, hallelujah, जेसू. hallelujah, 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 hallelujah. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah, hallelujah, रिया, रिया, hallelujah, रिया, hallelujah, रिया, रिया, hallelujah, रिया, रिया. hallelujah, hallelujah, रुदी, hallelujah, रुदी, hallelujah, रुदी, रुदी, hallelujah. रुदी. हालेलुया, Hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया. hallelujah, जेजू, hallelujah, जेजू, hallelujah, जेजू, जेजू. hallelujah, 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 या, hallelujah, रिया, रिया, hallelujah, रिया, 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 रिया. स्तुती hallelujah, करूया, स्तुती hallelujah, करूया. स्तुती hallelujah, फावो झालं hallelujah, सुमितो, स्तुती hallelujah, फावो झालं hallelujah, सुमितो. hallelujah, hallelujah, आम्ही Jesus, स्तुती Jesus, करता करताना Jesus, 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 देवाची Jesus. सखत देव नेता, Jesus, सुटका देव नेता. Jesus, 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 Hallelujah, Jesus, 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 जेजू, hallelujah. Organ, organ, जेजू, stuti, जेजू, stuti, जेजू, stuti, जेजू, stuti, stuti, जेजू. Organ,
Verdad, तुका Jesu, वंदन तुका Jesu, होसाना तुका Jesu, हालेलुया, हालेलुया. या पहिल्या कणात मागया याकडे विशेष सरान मागया या पहिल्या कणात त्याकडे कितले जण या मागण्या ऐकून असतात या मागण्या जॉईन झाल्यात आमका आमचे कुटुंब आज विशेष सरान जांग पुरो आज आखांतात असतात सगळे आखांत सम्याच्या हातात समर्पण देऊया आज विशेष सरान मागया आज हरी एका वाईट तावन बाहेर येऊन समी वाट दाखवली साम 18:28 सर्वेस्परा तुझ मुजो दिवो मुजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फंकयतलो उजवाड आमच्या जिवितान फंकोदी हरी एक काळोखाची नकारात्म्याची अस्कतकायाची पदवी जेजूच्या क्रुसावळा वचून पडू दे म्हणून सांगाता म्हणून हे उतर 5 फावटी सांगाता म्हणून रिपीट करूया Isaiah 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाट दाखयतलो सुखे खडे भय तुमका ददोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो तुम्ही एक शिंपलेले बागेसारखे जातल्यात केदीस सुकन असना तसले सरीसारखी Isaiah 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाट दाखयतलो सुखे खडे भय तुमका ददोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो एक शिंपलेले बागेसारखे जातल्यात सुकन असना तसले सरीसारखी Isaiah 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाट दाखयतलो सुखे खडे भय तुमका ददोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो तुम्ही एक शिंपलेले बागेसारखे जातल्यात केदीस सुकन असना तसले सरीसारखी Isaiah 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाट दाखयतलो सुखे खडे भय तुमका ददोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो तुम्ही एक शिंपलेले बागेसारखे जातल्यात केदीस सुकन असना तसले सरीसारखी Isaiah 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाट दाखयतलो सुखे खडे भय तुमका ददोशी करतलो एक शिंपलेले बागेसारखे जातल्यात केदीस सुकन असना तसले सरीसारखी नामान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सवय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सवय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सवय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू या दुसऱ्या कणांना समर्पण देऊन मग घ्या आज कितल्या जणांचे विजाचे इश्यूज असतात आज कितल्या जणांक एम्प्लॉयर सतायला कितल्या जणांक तांचे कोर्ट फिर्याद म्हणून केस घालणं जैलान घालून जावंक पुरो फसयला जावंक पुरो फायनल इंडेमनिटी ती दिवंक तयार नात नाव पाठ केला जावंक पुरो सगळ्यांक सुम्याच्या हातान भेटत दिव्या समर्पण दिव्या कोणी पैसे खाण घेऊन धावल्यान जावंक पुरो एम्प्लॉयरान सांभाळ दिवन जावंक पुरो कितल्या महिन्याचे सांभाळ धरून दवरला जावंक पुरो आज विशेष समर्पण दिव्या सुमार 100 जणां भयणीचे विजाचे इश्यू जाल्यात आणि 2 जणांचे फाईल मेळ्ळ्यात आणि 4 जणांचे फाईल मिनिस्ट्रीक सबमिट केल्ले मिसिंग आसा विशेष तरान सोम्या जेजूचे भोव पवित्र अमलेक रगत याकडे त्या डॉक्युमेंट्सांचेर देवन येऊ दे खंयसर ते डॉक्युमेंट्स असल्यार आज जेजूच्या नांवान त्या ऑफिसरा मुखार उक्ती जावं दे हरी एक मिसअंडरस्टँडिंग जेजूच्या नांवान सॉल्व जावं दे विशेष तरान समर्पण दिवन मागया एका भावाचे सुमार 2 वर्सां जाली येवच्या हप्त्यात 2 वर्सां जातात विशेष तरान विजाच्या समस्येन आसा तो विशेष तरान समर्पण दिव्या
सगळे तांचे फायनान्शियल तांचे विजाचे इश्यूज, एम्प्लॉयर मध्ये असचे इश्यूज सगळे सॉल्व करचे पसत त्या एम्प्लॉयराचे मौन परिवर्तन जावचे पसत मागया. एकल्या एम्प्लॉयरान ताच्या एम्प्लॉई वयर खोट फिर्याद मांडून फायनान्शियली ताने चीट केला म्हणून ताचेर खोट फिर्याद मांडला. विशेष तरान समर्पण दिवन मागया. आयझाया 54:17 तुझे विरोध वापरून केले हर एक हातेर कंचेच हातेर सुफळ जाऊनचे ना देवाचे उत्तर म्हणता. आज विशेष तरान त्या भावा विरोध वापरून केले त्या हातेर कोणीय जावंक पुरो सूक साक्ष दिल्या जावंक पुरो फट साक्ष दिल्या आणि फसवंक पळयला. विशेष तरान त्या भावनाक सुम्याच्या हातान समर्पण दिवन मागया. देव तांकां आपटोंदी, तांचे काळीज आपटोंदी. तुका गुन्यांवकार करता ते हर एकची फटकिरी म्हणतो रुजू करतले म्हणतो देवाचे उदर. आज तांचे विरोध तांचे पुरा कोणेन पुरा फोट रुजवा दिला ते सगळे तांचे परिवर्तन जावं दे म्हणून मागया. कितल्या जणांचे जाग्याचे इश्यूज आसात सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवन मागया. कितल्याचे कोर्टान केस आसा सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. सांगात म्हणून येऊ तर 5 फावटी रिपीट करया. जेरेमिया 1:19 ते सगळे तुझे विरोध जुस्तले, ते तुझे उदर जैत करचे ना. कित्याक तुका आनी वरां हांव तुजे सवाय आसा उलयता तो सर्वेस्पर. जेरेमिया 1:19 ते सगळे तुझे विरोध जुस्तले, पूण केदींच तुजेर जैत करचे ना. आनी वरां हांव तुजे सवाय आसा उलयता तो सर्वेस्पर. 1:19 ते सगळे तुझे विरोध जेरेमिया 1:19 ते सगळे तुझे विरोध जुस्तले, केदींच तुजे विरोध जैत करचे ना. कित्याक तुका आनी वरां हांव तुजे सवाय आसा तो सर्वेस्पर. जेरेमिया 1:19 ते सगळे तुझे विरोध जुस्तले, पूण केदींच तुजे विरोध जैत करचे ना. कित्याक तुका आनी वरां हांव तुजे सवाय आसा उलयता तो सर्वेस्पर. नमान मरिये कृपेन भरले येशू तुझे सवाय आसा स्त्रियां तर तू सदैव तुझ्या गोष्टीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले येशू तुझे सवाय आसा स्त्रियां तर तू सदैव तुझ्या गोष्टीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले येशू तुझे सवाय आसा स्त्रियां तर तू सदैव तुझ्या गोष्टीचे फळ जेजू. विशेष तरान मागया. या तिसऱ्या कणांत समर्पण दिवन मागया. कितले जणांचे कामाचे इश्यूज आसात, फायनान्शियल इश्यूज कश्ट आसात, कितले यूथ काम नासतना आसात. समर्पण दिवन मागया. लविटा म्हणल्या बणीक विशेष समर्पण दिवया. सुमार 10 महिने तावन काम ना. समर्पण दिवया. सगळी ताची वाट उक्ती जावच्या पसत मेलरॉय म्हणल्या बाबाक सुम्याच्या तर समर्पण दिवया. मागया. आमच्या देवाक वेळ ना. कंचय करू ताजो एक वेळ आसा, एक टाइम आसा. उपदेशकाच्या पुस्तकान सांगता त्या प्रमाणे हर एक संगतीक एक वेळ आसा. सारक्या वेळार तो दिता. विशेष तरान मागया. आज कितले जाण काम नासतना कश्ट नासात, कितले जाण विसाक ट्राय करनासा. सुमार जाग्यार विसाक अप्लाय केला, विसा फेल जाते आसा, रिजेक्ट जाते आसा. सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवं. मायग्रेशनाक एक भाव भयणीन मायग्रेशनाक विसाक अप्लाय केले. सुमार 6 महिने जाले. कितले जाणांचे 6 महिन्यात वयर जाले विसाक अप्लाय करना. इमिग्रेशन कांय रिप्लाय येवना येदोळ मागोन आसात. समर्पण दिवया. मागया. विशेष रान कितले जणांनी कोणेंगी तांकां हेल्प करता म्हणून पैसे काडया विसा घाल दिता म्हणून सांगून जावंक पुरो चीट करनासात. समर्पण दिवया. मागया. सगळे सत आसले भायर येवन दी, उक्ते जावं दी तांच्या मुखार. आणि सगळे जे कितें
जावंक पुरो कोणे फसयले म्हूण चिंतला तांचे पयशे भितर करचे म्हूण चिंतल्यात मागे विशेष तरान सगळी परिस्थिती बदलली तांचे मन परिवर्तन जावं दी जे कितें तांणी पयशे चीट करून खाण गेल्यात ते सगळे पयशे तांकां फाटी मेळचे बसत मागया समर्पण दिवन मागया कितले जाणां वर्सान तावन गळते आसात तांच्या हातांत पयशे उरनात तांकां सुम्याचें आतां समर्पण दिवया लोन फारीक करूंक जायना ह्या दिसांनी कितले जाणां भुरग्यांच्या शिकपाक इस्कॉलाचे फीस भरूंक जाता कितले जाणांचे दोगां तेगां भुरगीं आसात कश्ट मारते आसात सुम्याचें आतां समर्पण दिवन येवतर सांगात मेळोन 5 कोटी रिपीट करया जॉब 42 जो तू 42 सगळे तू करूंक सगळे शकता करू आणि शकताय तुका कांयच तुका कांयच असाध्य नाही असाध्य म्हूण नाही हांव म्हणून जाणा जाणा जॉब जो 42 तू तू सगळे करूंक करू शकता शकताय आणि तुका तुका कांयच कांयच असाध्य असाध्य नाही नाही म्हूण म्हणून हांव जाणा जाणा जॉब जो 42 तू तू सगळे सगळे करूंक करू शकता शकताय आणि तुका आणि तुका कांयच कांयच असाध्य नाही असाध्य म्हूण नाही हांव म्हणून जाणा जाणा जॉब जो 42 तू तू सगळे करूंक सगळे शकता करू आणि शकताय तुका आणि कांयच तुका कांयच असाध्य नाही असाध्य म्हूण नाही हांव म्हणून जाणा जाणा जॉब जो 42 तू सगळे करूंक सगळे करू शकताय आणि कित्याक तुका कांयच कशेंच असाध्य असाध्य नाही नाही म्हूण म्हणून हांव जाणा नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुजे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू हे देवाचे मेमोत्याका तेरुणाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरले सुमे तुजे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू हे देवाचे मेमोत्याका तेरुणाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुजे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू हे देवाचे मेमोत्याका तेरुणाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. समर्पण दिवन मागया या कना विशेष हर एका पिढ्याचा समर्पण मागया कितल्याना आयसीयूत आसा कितल्याना सिरियस आसा कॅन्सर पेशंट्स आसात पाठीच्या कणाची दुख जावं पुरो पांच गाठी जाल्यार पीसीओडी इश्यूज युरिनरी इन्फेक्शन लिव्हराचे प्रॉब्लेम प्रॉस्टेट एनलार्ज जाला जावंक पुरो ब्लड क्लॉट जाला जावंक पुरो विशेष जाला सुम्याच्या तान समर्पण दिवन मागया पाठीच्या कणांत गॅप आसा जावंक पुरो सुम्याच्या तान भेटोवन दिवन मागया जावंक पुरो स्किन एलर्जी आसा सुम्याच्या तान भेटोवन दिवया केस जडटात कितले जाणांचे जावंक पुरो लिव्हरांत इश्यूज आसात हार्टांत इश्यूज आसात सुम्याच्या तान भेटोवन दिवया हाडांचे इश्यूज सुम्याच्या तान भेटोवन दिवन मागया दांतांचे इश्यूज सुम्याच्या तान भेटोवन दिवन मागया कितले जाणांची दोळ्यांची दिश्ट गैरी जाता आसा एकल्या भावाक सर्जरी केल्ली लास्ट टाइम ताजे उपरांत ताका दोळ्यांनी धवे गैरे दिसता सुम्याचे भोव पवित्र अमल रगत ताच्या दोळ्यांनी वळोन येवन दी ताची दिश्ट समज जावचे पसत कुर्ट्या बार्तिमेवाक आपडलो तस्सो समी त्या भावाक कापडोन दी म्हणून विशेष रान मागया समर्पण दिवन मागया कितले जाणां भयणी भुरग्याच्या देण्या पासत मागोन आसात गर्भांत भुरगे रावतात ना विशेष जाल्यार सुम्याच्या समर्पण दिवया मिसकॅरेज जाता आसा विशेष जाल्यार समर्पण दिवया कितले जाणां प्रेग्नंट आसात प्रेग्नन्सीन कॉम्प्लिकेशन्स आसा म्हळ्यार प्रेझेंट प्रिव्हिया आसा म्हळ्यार जावंक एक्टॉपिक प्रेग्नन्सी म्हळ्यार विशेष जाल्यार सुम्याच्या तान भेटोवन दिवन मागया कितले जाणां सांगला भुरग्यां नॉर्मल आसा म्हणून सांगला कितेंय दुसरे कॉम्प्लिकेशन्स आसा म्हणून सांगला जशें भोव पवित्र अमल रगत ह्या सगळे त्या गर्भांत वाळोन येवन दी कितले भयणी कन्सीव जावंक ट्राय करता आसत कन्सीव जातात ना विशेष रान तांचो गर्भ जेजू आपडोन दी विशेष रान सगळे ब्लॉक्स जेजूच्या नांवान उक्ते जावन दी जेजूच्या नांवान तांकां भुरग्याचे देणे फावो जावन दी सांगात म्हणून येवूं 5 फावटी रिपीट करया साम 41:3 तो पिडेन पुढे हांतोळ्यार आसतना सर्वेस दिता ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिता साम 41:3 तो पिडेन पुढे हांतोळ्यार आसतना सर्वेस ताका आधार दिता ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिता साम 41 तो पिडेन पुढे हांतोळ्यार आसतना सर्वेस ताका आधार दिता ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिता साम 41:3 तो पिडेन पुढे हांतोळ्यार आसतना सर्वेस ताका आधार दिता ते पिड्यांतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय साम 41:3 तो पिड्यान पुढे हांतोळ्यार आसतना सर्वेस ताका आधार दिता नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुजे सवय आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू
Pagati Maria devotion fianga tinno karatanim chamutna chamala amen. Naman Maria Kurpen Murle Sumit Yoseva Sastiam Tatu Sadivan Sadim to Jakush Fall Jesu. Pagati Maria devotion fianga tinno karatanim chamutna chamala amen. Naman Maria Kurpen Murle Sumit Yoseva Sastiam Tatu Sadiv Ani Sadim to Jakush Fall Jesu. Pagati Maria devotion fianga tinno karatanim chamutna chamala amen. या क्रेशकणा जाता मिदिम पडिया तनी हातांचे वैर पारिया विशेष तरान आमच्या भुरग्यांक समाजाच्या हातान समर्पण दिन माग्या आमचे भुरगे सगळे पवित्र भरून दी म्हणून माग्या हर एकच काय तावन हर एक बनपास तावन हर एक तरहच्या वाईट सवय तावन वाईट इष्टागत तावन वाईट चिंता तावन देवतांका सुटकाला बोंदी म्हणून माग्या त्यांच्या फुडारात शिर सुमेचो आशीर्वाद पडंदी विशेष तरान या वर्सा किती जण भुरगी गावाक वयता आसात या परगांवांक शिकोंक वयता आसात जावंक पुरो आवो पै इला कंठीन आसात जावंक पै एक सायडीन कुशी तांकां जावंक पुरो जाय जाल्ल्या जाग्यार तांकां एडमिशन मेळ्ळां म्हणून पूण आनी एका कुशीन ते कशे रावतात गी कितें करतात गी म्हणून कशे मॅनेज करतात गी ते परत बेन आसा जावंक पुरो सुम्याच्या तान भेटोवन दिवया कितल्या जणांच्या घरा फंक्शन असता त्या फंक्शनाक पैशांचे अडकळे असतात सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया या दिसांनी कितल्याच जणांच्या घरात खाजर आसा या विंगड फंक्शन आसात सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया सगळे बऱ्या तरा जावच्या पासून समर्पण दिवन मागया आज विशेष कितल्या जणांची सर्जरी आसा तांकां सोम्याच्या समर्पण दिवया कितल्यांचे ब्लड रिपोर्ट या मेडिकल रिपोर्ट येवंक आसा सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया सोम्याच्या तान भेटोवन दिवन मागया विशेष तरान कितले जण काम नासतना कष्ट आसात तांकां सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया विशेष तरान कितले जण आज विजाच्या इश्यूज जावन जावंक पुरो तांची विजा कट जाल्या absconding आसा जावंक पुरो एकलो भाव सुमार 18 वर्सां जाली कुवेटांत आसा घरा वचोना आवय ताची रडोन आसा विशेष तरान समर्पण दिवया त्या भावाचे मन परिवर्तन जावचे पासून तो खंय आसा तिका कळीत ना 18 वर्सां जावन कॉन्टॅक्ट ना विशेष तरान समर्पण दिवन मागया ताणें पाटी वेच्या पासून ताच्या परीस कितली जाणां आसात आज आवो पै रडोन आसात तांच्या पासून गळगळ्या रडोन आसात आज थंय हांगा विचारतात म्हज्या पुताक पळयलां गी म्हज्या दुवेक पळयलां गी म्हणून विशेष तरान दोनी हातोयर उबारन त्या भावा पासून मागया तो खंय आसों दी ताचें मन परिवर्तन जावचें पासून तो खंय आसों दी वेगीच्या वेगी ताच्या आवय लागीं ताच्या कुटुंबाक ताणें फाटीवचे पासून एका कुटुंबांत केस चलोन आसा समस्या आसात कन्फ्युजन विशेष तरान सोम्याच्या तान भेटोवन दिवन मागया एका काजारी जोड्यामध्ये इश्यूज जाल्यात चलयेन डायव्हर्साक अप्लाय केला विशेष तरान सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया या ऑगस्टांत ताचे याजक संगाता उलोवणें आसा विशेष सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया आनी दोगांयनी एक जावच्या पासून कितली काजर जोडी डायव्हर्साक अप्लाय केला जावंक पुरो ह्या तांच्या मध्ये तांणी चिंतला जावंक पुरो सगळ्यांचे मन परिवर्तन जावचे पासून मागया विशेष तरान समर्पण दिवया आमची आख्खी पयत सभा समर्पण दिवया या 7 तारीखेक कॉन्क्लेव सुरू जाता 9व्या आपसे बातमीसून काडचे विशेष तरान पवित्रत्व्यान भरल्लो एक फुडारी या पवित्र सभेक नवे लिडरशिप हाडण्यातना विशेष तरान पवित्रत्व ताका बळवून तरान चलोवन दी मागया या पाप साहेबा मुखांतर पवित्र सभा आनी चड पवित्रत्व्यान पवित्रपणान वाडो दी मागया चड आनी चड लोक कॅथोलिक सभेक येवं दी चड आनी चड लोकांचे परिवर्तन जावं दी कितल्या जणांनी कॅथोलिक सभा सोडनोसोचें म्हूण चिंतला
विशेष तांचे परिवर्तन जावचे पासून मागीर आमचे फिरकस जे आसा आमच्या फिरकसेंत वावर करतले हर एकल्या समर्पण दिवया. आमचे सगळे मागण्या समत हे समाजात भेटून दिवया. गॉड्स लव कम्युनिटी, आर लेडी ऑफ अरेबिया, होली फॅमिली, आमची क्रिस्तराचे मागण्या समत आणि सगळं मागण्या समत कॅरिस कुवेट, फादर जॉय मॅथ्यू, आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर अँटनी लोपेस, आमचे लिडर मार्गरेट डिसोसा आणि सगळे आमचे टीम समाजात समर्पण दिवया. या बुधवाराचे मागण्या जमत डिवाइन वर्ड मागणे, या ब्रेस्तराचे मागण्या समत शुक्रवारचे आराधन, शनिवारचे फादर ब्रदर फ्रान्सिस लोबोचे शिकवण सगळे समाजात भेटून दिवया. सांगात म्हणून हे उत्तर 5 फावटी रिपीट करूया. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बुद्दितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बुद्दितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बुद्दितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बुद्दितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बुद्दितलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमित तुजे सगळ्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुज्या कुशीचेर फळ जेजू. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमित तुजे सगळ्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ जे कुशीचेर जेजू. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमित तुजे सगळ्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ जे कुशीचेर जेजू. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. राइना, जियाना, जानिक, विजय, जॉयस, मॉली, माइकल, लविटा, लीना, मेलविन, शरल, सोनल, टेरेसा, डेरिल, हेलेन कैस्टिनो, हेनरी फर्नांडिस, मार्गरेट, क्रिस्टन, मिल्टन, मेरी, जसिंता, हेनरी, जेन, अनोरा, बेनेडिक्टा, जेनिसिया, जिशेल, सिंड्रेला, जेम्स, जूलियट, स्टेफानी, जेसन, लीना, लीना वास, लेडविन, वेलरी, सोनल, ऑर्डलिन, Maria, Nancy Lobo, Priya, Anil, Agnello, Rinna, Rita D'Souza, Sharon, Cyril, Cassie, Stephen, Anil Kutama, Juliet, Sylvester, Cyril Lobo, Victor, Randa, Rocky, Renwick, Rina, Arun, Teresa, Kashmir, Traver, Anil, Savita, Gloria, विशेष सुमिया हर एक तुझ्या भुरग्या समर्पित आईचे आशीर्वादाने भर, बेसवाने भर, कृपेने भर, हर एक त्याच्या गरजा आईचे सब भाव तक सरळ वर म्हणून मागता, जेजू तुझ्या पवित्र बळवंत नावान मागता. आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमित तुझे सवासा, स्त्रियां तू सदैव सदैव फळचे क्वेश्चन जेस्तो. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या, बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. प्रेज द लॉर्ड.